भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे निवारम आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावरवी गर्भेस झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया ये सोम्या पडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणत जाल्या. ताच्या कष्ट आणि कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागताव. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या पडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यान पडूंक दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. जुमाव प्रमाणे शुभ वार्तान 22:15-7 जॉन चॅप्टर 15:7. तुम्ही मुझे थंय रावश्या जाल्यार आनी म्हजी उतरां तुमचे थंय रावतीत जाल्यार तुमकां जाय जाल्ले कितेंय तुमी मागशात तुमकां मेळटलें. कितेंय तुमी मागशात ते तुमकां मेळटलेच. सकाळच्या वेळा उतार हे बसवणेचे उतार आमकां म्हणटा की तुमी मुझे ते रावाची आनी हांव तुमचे ते रावता. ते दळा कितेंय तुमी मागशात ते तुमकां मेळटा. आज वर्त्या बसवण्या खातीर बापाक पुताक आनी पवित्रात्म्याक दिव्या अर्गा स्तुती वाकणी ताका आमी दिनवासया. मगाळा बापा तुका आमी अर्घ दिता हर एक दिसा तूं आमकां राखून आसाय आनी सांबाळून आसाय. तुजे उतरां द्वारे आमकां सुटका आनी सडवण लाभून आशिर्वादीत करन आसाय. बापा तुज्या अगणीत मोगा खातीर आमी तुका दिनवासता. बापा तुज्या पुताक ह्या संवसारांत धाड हर एक दिसा तसो जेसू ताच्या वेंगेन घेवन पुता भिया नाका म्हणल्यार बुजवणेच्या उतरां खातीर आमी तुका अर्घ दिता. हर एक घडये सम्या तुजे विस्वासी मोगान आमकां आरोन दवरल्या खातीर तुका आमी स्तुती करता वाकणटाव आनी दिनवासता. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें ही सकाळ जेजू क्रिस्ताच्या नांवान सगळो दीस आशिर्वाद आसूं बेसांव आसूं कृपे आसूं आज तो जेजू क्रिस्त आमकां फावो करूं दी. उतार म्हणटा जॉन चॅप्टर 15:7 तुम्ही मुझे ते रावश्या जाल्यार आज तुम्ही मुझे थंय रावश्या जाल्यार आनी म्हजी उतरां ती जिवी उतरां तुमच्या थंय रावतीत जाल्यार तुमकां जाय जाल्ले कितेंय तुमी मागशात ते हांव तुमकां दितलो या मेळटलेच. कितले अपुरबायचे आ देवाची उतर आमच्या भितर रावोंक जाय. ती उतर जिरोंक जाय. त्या
उतरा प्रमाणे आम्ही चलोंक जाय. जेजू म्हणटा आज तू कितेंय जाय मागले हांव तुका दिता. पुता तुझ्या बहिणी बक्षिताय गी. पुता आज तुझ्या दोगांय जाण भुरग्यांक काम ना. आज हांव काम फावो करता, तांचो फुडार नंदन करता. त्या 5 जाण जाग्या खातीर केस कान 10 वर्सां आज मुकला म्हणजे सतयते आसाय ती केस काडटाय गी. आज म्हज्या मोगाच्यान तुजीच म्हणटा बक्षी कितें हांवें बक्षिला. हांव कालतो जालो, हांवें शिसाचे पांय धुले. शिसाचे मोती नासले की जेजू राय असो राय. जेजू अद्भुत करता, विचमिता करता, सगळें करता. जेरुसलेमान प्रवेश जाता आसतना लोकांनी ताळयो घेतली, होसाना होसाना म्हणले, सगळे म्हणले. आनी जेजू राय जाता, आमी सगळे ताजे भोंवतणी आसता, आमकां कांय सूण येना. जाय ते चिंतले जावं फुरो. जेजून सडनली मुस्ताकी काडली आनी शिसाचे पांय धुले. खालतो जालो म्हणालो बघे जे कितें केला तुमी तशेंच करा. आज तसो जेजू म्हणटा पुता म्हजे असाध्य म्हणलें कितेंच ना, सगळें दिवंक म्हजे लागीं जाता. इतलेंच आज म्हजे उतार तुज्या भितर रावाचे. आज म्हजे उतार त्या खातीर आमी ते उतार वाचता गी, ते उतार आयकता गी. नाही गी खाली समस्ये खातीर मात्र आज आमकां कितें प्रॉब्लम जाला ब्रदर वर्ड ऑफ गॉड ती तांतू कांय जायना. ते उतार तुज्या भितर रावाचे, त्या उतरा प्रमाणे तुवें चलाचे. देवाचे उतर आमकां म्हणटा की त्या उतरा प्रमाणे तुमी चलाचे, त्या उतरा प्रमाणे तुमी चलाचे. तेन्ना जे कितें मागताय ते तुका मेळटलें. आज त्या खातीर म्हज्या मोगाच्यान उतार आमकां म्हणटा की जाकोबाच्या पुत्रान 1:22 वळी जेम्स चॅप्टर 1:22 एगडी वाचचे आमी. देवाचे उतर तुम्ही ऐकल्यार देवाचे उतार तुम्ही ऐकायला मात्र पावाना. देवाचे उतार रिपीट केला तशें मात्र पावाना. त्या उतराप्रमाणे तुम्ही त्या उतरा प्रमाणे तुम्ही करी जाय. आमी करी जाय, हांवें करीचे केल्ल्या वेळार. त्या खातीर हांगा म्हणटा की पळया तुम्ही मुझे ते रावशात जाल्यार आनी म्हजी उतरां तुमचे ते रावतीत जाल्यार, म्हजी उतरां तुमचे ते रावतीत जाल्यार, त्या उतरा प्रमाणे तुम्ही चलशात जाल्यार, ते उतर तुम्ही पाळशात जाल्यार आनी तुमकां जाय जालें कितेंय तुम्ही मागशात ते तुमकां मेळटलें, ते तुमकां मेळटलें आनी मेळटलेंच. परतून म्हणटा देवाचे उतर तुम्ही ऐकल्यार मात्र पावना, त्या उतरा प्रमाणे तुम्ही करी जाय ना तर तुमकांच तुम्ही फटयतात, ते तुमकांच तुम्ही फटयतात. त्या खातीर परतून म्हणटा मॅथ्यू चॅप्टर 7:7 मागा आनी तुमी घेतल्या, सोदा तुमकां मेळटलें. सोदा देवाचे राज. मॅथ्यू चॅप्टर 6:33 म्हणटा की सोदा पयले देवाचे राज, हे सगळे तुमकां मेळटले. संवसाराचे राज आमी जायते सोदते आसा. परतून मार्क चॅप्टर 11:24 पळया. देखून हांव तुमकां सांगता की ते सकड मागण्यान तुमी मागतात ते तुमकां मेळ्ळेच म्हणून सत मना आनी ते तुमकां मेळटलेच. केदळा देवाचे उतर म्हणून जियेत आसतना चलता आसतना ताजे थंय आमी एक जावन रावता आसतना. परतून म्हणटा सांत पावलान फिलिपिकाराच्या पत्रांत म्हणटा 22:4 फिलिपिन चॅप्टर 4:6 एकडे वाचचे आमी. कसलोच खत हुस्को धरी नाका, कसलोच खत हुस्को धरी नाकात. हर एक तुमची गरज, हर एक तुमची गरज मागण्यात आणि उपकारी मनात देवाक कळीत करा. ह्या दिसांनी सांगूनच आसा देवाक कळीत करा, देवाक उलो मारा, देवा सांगता बसा बस करा. कित्याक म्हणल्यार कंटिन्यू फोन आयकून आसा कितनाय लोकांच्या दोळ्यांतल्या रडणे. आज अंधविश्वासान कितल्यान फसून गेला म्हज्या मोगाच्यान. त्या खातीर आज उतार आमकां देवाचें म्हणटा. आपूण म्हणटा म्हजे उतार तुज्या भितर आसूंक जाय. म्हजे उतरा प्रमाणे तूं चलशें जाल्यार असल्या समस्येक तूं वळाक जायना, असल्या कश्टाक तूं पडा न्ही. कित्याक म्हजे उतार तुका सकत दिता, बळ दिता. म्हज्या मोगाच्यान आमी क्विकली संवसाराचे उतार आयकून भुलोवन आमी कश्टान पडटा. देवाचे उतार कोण आयकता
ते उतरा पण कोण जी येता कोण ते उतर म्हणून चलता तो केदींच कश्टाक पडना समस्येक वळाक संवसना. देवाचे उतार आमच्या भितर रिगोन आसता त्या वेळार ते उतार आमच्या जिवितान क्रियात्मक जाता मात्र न्ही आमकां सकत मेळटा वायटाक लोटून उडयता आनी आमकां जिवीत दिता सासणीक जिवीत. त्या खातीर देवाच्या उतराच्या गोडसाण्यात आमी हर एक दीस जिवंक जाय. वासा देवाचे उतर म्हणे चला आज जे कितेंय मागताय हांव दिवंक तयार आसा. म्हजें उतर आयक आनी त्या उतरा प्रमाणे चल. आज म्हजें उतर आयक, पिया नाका, बेबदेपणां सांपड नाका. तूं देवाचें मंदिर उतार म्हणटा सांपाल म्हणटा आयक ते उतार जिये ते उतरा प्रमाणे बेबदेपणांतल्यान सुटका जोडून घे. खंडीत जावन बरी भलायकी लांबावक तुज्या कुटुंबान शांती समाधान. देवाचे उतार जिवीत दिवचे आनी पॉझिटिव्ह जावन आसा. देवसराचे उतार नेगेटिव्ह आमकां सकयल घालचे जावन आसा. त्या खातीर आमी कोणाचे उतार आयकून आज कोणाचे उतर पाळटे आसा ते इम्पॉर्टंट जावन आसा. एक घडी आमी त्या देवाक अर्घ दिवया ताचे उतार धाडून आमकां तेणें बऱ्यापण लाभयल्ल्या खातीर. कित्याक Psalm 119 verse 68 म्हणटा की तो बरो आनी दिसान दीस आमच्या जिवितांत तो बरेंच करता. त्या बऱ्या देवा सांगता आज आमी संबंद जोडून घेवया. मोगाळ इश्टा सांगता सुम्या सांगता आमचो संबंध आमी घट करया. आज ताचे थंय आमी रावया. एक घडी आमचे तोडे धापया ताच्या हर एक भासोवण्या खातीर ताका आमी अर्घ दिवया, ताका आमी वाकणया, ताका आमी दिनवासया, ताका आमी होगोळसया, ताका आमी स्तुती करया. जेजू मुझे ते राव जेजू मुझे ते तू संगी आसताना नाका म्हाका काय. हे जेजू मुझे ते राव जेजू मुझे ते तू संगी आसताना नाका म्हाका काय. आत्मो म्हजो जेजू पयस पावलो पातकान बुडोवन तुका विसरून गेलो. तुजे कृपेन तुजे दयेन तुजे थंय सोमिया पाटी परतलो. तुजे कृपेन तुजे दयेन तुजे थंय सोमिया पाटी परतलो. हे जेजू मुझे थंय राव जेजू मुझे थंय तू संगी आसताना नाका म्हाका काय. हे जेजू मुझे थंय राव जेजू मुझे थंय तू संगी आसताना नाका म्हाका काय. संसारांत हांव समाधान आशिल्लो सोदून हांव सगळोच थकलो. हांव तानेलो हांव भुकेलो मोगान तुज्या हातांत दोशी जालो. हांव तानेलो हांव भुकेलो मोगान तुज्या हातांत दोशी जालो. ये जेजू मुझे थंय राव जेजू मुझे थंय तू संगी आसताना नाका म्हाका काय. ये जेजू मुझे थंय राव जेजू मुझे थंय तू संगी आसताना नाका म्हाका काय. ये जेजू मुझे थंय राव जेजू मुझे थंय तू संगी आसताना नाका म्हाका काय. Praise the Lord. I am giving this testimony on behalf of my mother. First of all, I would like to thank Jesus and Mama Mary for granting us many favors, and I am sorry for giving the testimony so late and always it has got postponed. So first of all, my mom and dad were having a lot of cough and cold. We said the scriptures
given by Brother Prakash and his team, and by the grace of God, they were cured. Secondly, my cousin brother's wedding went on smoothly. We had also put a petition for that, and we said the scriptures, and it went on smoothly. Thirdly, my sister-in-law was able to conceive after having lot of problems. Now we pray that her pregnancy goes on smoothly and that Jesus and Mama Mary take care of her. Also, thanks to Brother Prakash and his team for sending the scriptures and for praying for all of us. Praise you, Jesus. Thank you, Jesus. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. हांव फातिमा गोंयांतल्यान उलयतां. हांव म्हज्या घरकाराची गोवायकी दिवूंक सोदतां. म्हजो घरकार भायल्या गांवांत काम करतना अकस्मात ताच्या हार्टान ताका पेन जावंक लागली. तो तेन्ना हॉस्पिटलांत गेलो आनी चॅकअप केलें. तेन्ना ताका डॉक्टरान सांगलें की ताका 3 ब्लॉकेज आसात म्हणून, आनी ताका जाता तितले बेगीन ओपन हार्ट सर्जरी करूंक पडटलें म्हूण सांगलें. तेन्ना म्हज्या घरकारान म्हाका फोन केलो आनी आपल्याक कितें जालां तें सांगलें. हांवें ताका सांगलें, तूं कांयच भियेनाका, देव तुज्या सांगाताक आसा म्हूण, आनी ताका देवाचें उतर वाचूंक दिलें. उपरांत हांवें ब्रदर प्रकाशाक आनी डिवायन मर्सी ग्रुपाक पेटिशन धाडलें. ब्रदर प्रकाशान म्हाका देवाचें उतर धाडलें आनी हांवें तें म्हज्या घरकाराक दिलें आनी रिपीट करीत राव म्हूण सांगलें. ऑपरेशन 3.5 वरांचें आसतलें म्हूण सांगलें डॉक्टरान. दुसऱ्या दिसा म्हज्या घरकाराक ऑपरेशन करूंक वेता तेन्ना हांवें आनी आमच्या घरच्यांनी तशेंच शेजाऱ्यांनी मागणें तेर्स करूंक चालू केलें. म्हज्या घरकाराचें ऑपरेशन बरे भशेन जालें. डॉक्टरांनी सांगलें की तो बेगीन स्थितीदान येवचो ना म्हूण, पूण देवाचे कृपेन आनी सगल्याच्या मागण्यांनी म्हजो घरकार 4 वरां मदें स्थितीदान आयलो. दिसान दीस म्हज्या घरकाराची भलायकी बरी जायत गेली. 8 दीस हॉस्पिटलांत दवरलो आनी 8 दीस देवान ताका आंच बोडवी कशी एक फामील दिली आनी ताणें म्हज्या घरकाराचो बरे भशेन परामर्श केलो. उपरांत 15 दिसांनी म्हज्या घरकाराक ताणें चॅकअपाक व्हेलो आनी तेन्ना डॉक्टरान ताका सांगलें की ताका म्हज्या घरकाराक आतां भियेवपाची कसलीच गरज ना, आतां तो सारको बरो आसा आनी ताच्यान 1 म्हयन्यान काम करूंक जाता म्हूण सांगलें. आनी आतां 2 म्हयने जाले म्हजो घरकार कामाक वेता आनी आतां तो सारको बरो जाला. गोवायकी दिवूंक वेळ केलो म्हूण हांव माफी मागतां देवा काळज आनी म्हज्या दोनूय देवा काळजांतल्यान आर्गां दितां वाखाणटां आनी ब्रदर प्रकाशाक आनी ताचे टिमीक देव बरें करूं म्हणटा. तांचेर आनी तांच्या घोराब्याचेर तांच्या हातान घेतलेल्या त्या वार धन्याचेर देवाचो उपूट आशिर्वाद मागतां आनी हें देवोत्सव आख्या संवसाराक चडोवंक आनी वाडोवंक देवाचो आशिर्वाद ब्रदर प्रकाशाचेर मागतां. आनी तशेंच जे कोणें म्हज्या घरकारा पासत मागलां आनी ताचो बरे भशेन सांबाळ केला तांचे देवाचो उपूट आशिर्वाद मागतां. आर्गां तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, मान वंदन तुका जेजू. हालेलुया, हालेलुया जेजू. 5 बासुणयो आमी जाणीकले उसारया आनी 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया वेळा. आयसाया चॅप्टर 60 वर्स 20. ह्या फुडा तुजो सूर्य अस्तमचो ना वा तुजो चंद्र न जावचो ना, कित्याक सर्वेस्पर तुजो सासणीक उजवाड जातलो आनी तुज्या रुदानाचे दीस सोंपताले. Deuteronomy chapter 31 verse 6. धैर्य घेया आनी थीर रावा, तांकां भियेनाकात आनी थरथर नाकात, कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव तुजे सोवे वेता. तो तुका सोडून घालचो ना, तो तुका सांडचो ना. आयसाया चॅप्टर 62 verse 3. सर्वेस्पराच्या हातान तूं एक महिमेचो मुकुट जातले, तुज्या देवाच्या हातान एक रयाल किरीट. बारूक चॅप्टर 4 verse 30. जेरुसलेमांत धैर्य घे, जाणें तुका तुजें नांव दिलें, तोच तुका बुजयतलो. एझेकिएल चॅप्टर 37 verse 26. हांव तांचे कडेन शांतीचो करार करतलो, ससनाक तगतलो करार हो जातलो. हांव तांचेर आशिर्वाद घालतलो आनी तांकां वाडयतलो. Praise the Lord. I am from Udupi.
I would like to give testimony on behalf of my mother. She having swelling and pain in hand, so we put the petition on Divine Mercy Prayer Group. They given the word of God. We continuously repeated. Now she completely recovered and healed. Thank you God for this miracle. I also thank Divine Mercy team for hearing all and giving me word of God to repeat. Thank you Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. देवाक जावं अर्गा होगलाप महिमा हांव चिकमळूर तान उलयता आसा. आमच्या घरांत थोडे गरजे खातीर हांव डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन धाडिल्लें. तांणी साम चॅप्टर 34 वर्ड्स 19, साम 121 2 and 3, प्रोवर्ब चॅप्टर 16 13, इशाया 41 13, योवाना 11 40, झेकरिया 2 9, जेफन्या 3 17, एक्सोडस 14 14, जेरेमिया 30 17, साम चॅप्टर 94 14. ह्या आमी सदांच आमच्या मागण्या वेळार रिपीट करतेत आसल्या. म्हाका टायम आसतना पुरा हांव रिपीट करतेत आसल्या. आमच्या घराक बरे बडेदार जाय आसले. 2 फॅमिली आयल्या देवाक जावं अर्गा. आमी स्मॉल प्रॉपर्टी परचेस केले. ते बऱ्या तरान रजिस्ट्रेशन जालें देवाक जावं अर्गा. आमच्या ऑफिसांत एकलो म्हाका मनी चीट करूंक आयलें. ते प्रॉब्लम सॉल्व जाले देवाक जावं अर्गा. आमच्या कुटुंबात एक काजार आसलें ते अप्रुबायन जालें देवाक जावं अर्गा. म्हज्या पुताक बऱ्यान बरें काम फावो केलें देवाक. हांव काळजांतल्यान अर्गा म्हणटा. आमच्या खातीर मागले सगळे सेरी देऱ्यांक फ्रेंड्साक हांव थँक्यू म्हणटा. स्पेशल थँक्स डिवायन मर्सी ग्रुपाक तांच्या वावरा खातीर हांव सदां मागता. थँक्यू जिसस. हालेलुया हालेलुया. अशा मोगाचेर एक घडी आमचे दोळे धांपया. माग्या आयच्या दिसा दिलेल्या सगळ्या भुरग्यांक सुमेच्या हातान दिवया. कोणाचे इंटरव्यू आसा, कामा खातीर आज सोदनेर आसा, तांकां ते सुमेच्या हातान दिवया. माग म्हणला आमच्या लागीं तांकां जण एकल्या तर मागया. कोणाचे ॲक्सिडेंट जाला, आयसीयूंत आसा, व्हेंटिलेटर आसा, मरण चिंतणेर आसा, लास्ट स्टेजीर आसात, कश्टांत आसल्या हर एका लोकांक जेजूच्या हातान समर्पण दिवया. मणिपूर आनी मिझोरामांत आज क्रिस्तांवांक दगदून चलोवन आसा, तांकां जण एकल्यांक आमी सुमेच्या हातान समर्पीत करया. सुम्या जेजू, हे सगळे मागणी आमी तुज्या मुखार उबारता. आमचे कितले लोकांनी माग म्हणला आनी कोणी हांगा पेटिशन घाला, लाईव्ह चॅट करना युट्यूबार, तांचेरूय तुजे आशिर्वाद देवय. आज तूं आमकां राखून व्हर आनी सांबाळून असो दीस आमचो आशिर्वादचो बेसवाचो कृपेचो जावं दी. हर एका वायटांतून, विघ्नांतून, अनवरांतून आमकां राखून व्हर म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. सुम्या तुजी दैवीक कागूत आमचे देवय. सर्गीच्या सक्तेन, सर्गीच्या ग्रेस्केन, सर्गीच्या पदवेन आज आमकां भर म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनो प्रत्येक तरान ऑगस्टच्या 14 तारखेर म्हणल्यार सोमारा सेंट जोसेफ चर्च जू 7 to 7:40 मीस, 7:40 to 9:20 विशेष आराधन गरजेवंतां खातीर, कश्टतल्या खातीर, पिडेवंतां खातीर, तरणाट्यां खातीर, भुरग्यां खातीर विशेष मागणे जण एकले येया आनी सुमेची वर्ती सकत अनुभव करे. ऑगस्टच्या 16 तारखे बुधवारा सेंट चार्ल्स हॉल वोकोला त्या सुवातेर 7:30 to 9 वरां प्रत्येक तर विशेष मागण्या विधी आसतली येया. तशेंच ऑगस्टच्या 18 तारखेर शुक्रारा आवर लेडी ऑफ नाझरेथ चर्च बायंदर वेस्ट प्रत्येक 7:30 to 9:30 विशेष आराधन गरजेवंतां खातीर, पिडेस्तां खातीर आनी कश्टतल्यां खातीर. दयाकरून म्हज्या मोगाचेनो ऑगस्टच्या 19 तारखे 19 तारखे शनिवारा ज्ञान आश्रम महाकाली अंधेरी सकाळी 9 to सांजे 4 वरांपर्यंत फूल डे आमचे प्रोग्राम त्या सुवातेर आसतले. आराधनांनी दयाकरून एकामेकांक सांगा आनी येया. देव तुमकां जण एकल्या आशिर्वादांनी, बेसव आनी कृपेनी भरून दी. परतच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव सेवरीन देवान आमच्या कुटुंबांत ओतुल्ल्या बेसवा पासून साक्ष दिवन देवाक अर्गां दिवंक आशेता. म्हजो पूत कॅनडा वचूंक एग्जाम दिवन आसलो, पूण ताका हर एक फावटी सलवणी मेळटली. मागीर ताणें पेपर करेक्शनाक धाडलें आनी ताणें ब्रदर प्रकाशा पेटिशन घालें. ताणें वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी मागता म्हूण बसयलें. आमी ते कुटुंबाची सदांच तेरसा वेळार मागून आसले हांव. आनी तो पास जालो. ताका कॉलेजीन एडमिशन मेळ्ळें आनी ताची विजा बेगीनच आयली आनी तो ऑगस्टच्या 3 तारखेर कॅनडा वचून पावलो. तशेंच देवान आमच्या
कुटुंबाच्या सांध्यांचे सबार उपकार केल्यात. देवाक जावं अर्घ स्तुती आनी महिमा. आलेलुया आलेलुया. थँक्यू जीसस. तशेंच डिवायन मर्सी कोंकणी प्रेयर ग्रुपाक थँक्यू म्हणटा आनी देवाची दराळ आशिर्वादां मागता. हांव US उलयतां. हांवें सुमार 2 वर्सां पयलीं USचे पर्मनंट रेसिडेन्साक एप्लाय केल्लें आनी तांची एप्रुवलाक हांव रखते आसली आनी इल्लें टेन्शनार आसली. हांवें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन धाडलें आनी तांणी म्हजे बसून मागोवंक सुरू केलें आनी हांवें मागोवंक सुरू केलें. मागून सुरू करून करेक्ट 1 म्हयन्या उपरांत म्हाका एप्रुवल मेळ्ळें. हांव समय देवाक अर्गां दितां आनी ब्रदर प्रकाशाक आनी तांच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. लव यू जीसस. प्रेज द लॉर्ड. हांव मंगळूरतान. हांव पयल्यान पयलें धन्य देवाक अर्गां दितां. हांव टेस्टमनी सांगूंक गळाय केल्ल्या जेजू लागीं बक्षाने मागतां. हांव म्हज्या मम्मीचे आनी म्हज्या बायाची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हज्या मम्मीक एक दीस जोर पोटकानी स्टार्ट जाली आनी आमी हॉस्पिटलाक आपोवन व्हेलें. थंय स्कॅनिंगान मम्मीच्या गाल ब्लॅडरांत स्टोन आसा म्हूण कळीत जालें आनी तिका ब्लड इन्फेक्शन जावन पोटकानी स्टार्ट जाली म्हूण डॉक्टरान सांगलें. आनी मम्मीचें ब्लड इन्फेक्शन उणें जाल्यार मात्र डिस्चार्ज करता म्हूण डॉक्टर म्हणालो. त्या वेळा हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन बरोवन घालें आनी तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें आमी सर कुटुंबाच्या सांग्यांनी सदांय मागूंक सुरू केलें. आनी 2 डेजांत म्हज्या मम्मीचें ब्लड इन्फेक्शन कंप्लीट गूण जालें आनी मम्मीक तांणी डिस्चार्ज केलें. इतलें व्हडलें अजाप केल्लें धन्य देवाक हांव काळजांत हांव अर्गां दितां. म्हजी दुसरी टेस्टमनी. म्हज्या बायक काजार जावन 3 वर्सां जाल्यारय भुरग्याचें देणें नातल्लें. म्हजी मम्मी ब्रदर प्रकाशाचें मागणें सदांय आयकताली आनी त्या वेळार ती बायक भुरग्याचें देणें फावो जावन दी म्हूण देवा लागीं मागताली आनी म्हज्या बायक भुरग्याचें देणें फावो जालें. ह्या पासून हांव धन्य देवाक काळजांत हांव अर्गां दितां. म्हज्या बायाच्या डिलिव्हरी टायमांत भुरग्याचें हार्टबीट उणें जाल्लें. डॉक्टरान इमिडिएट सिझरीन करीचें ना जाल्यार भुरग्याक तोंदरे आसा म्हणालो. ते वेळा हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन बरोवन घालें. तांणी वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आमी तें रिपीट करून मागो नासल्या. ताचें सिझरीन बऱ्या तरेन खंयचेंय प्रॉब्लम नासतना जालें आनी आतां म्हज्या बायक आनी भौजीक 120 चेडूं भुरगें फावो केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांत हांव अर्गां दितां. म्हज्या बायक भुरग्याचें देणें आनी डिलिव्हरी बऱ्या रितीन जालें. हें अजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांत हांव अर्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक हांव थँक्यू म्हणटां आनी तांकां देव बरी भलायकी आनी मिसांपणान भरपूर आशिर्वादांनी भरोवन दी म्हूण मागतां. थँक्यू जीसस. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव कारवार DSAचे थान उलयतां. म्हजें हें पयलें साक्ष जावन आसा. हांव सेकंड बेबीचेर ट्राय करनासलें पूण मागेल ओवर इन्फेक्शन जावन मस्त पेन आसताले वरवीं म्हाका सेकंड बेबीचें डिफिकल्ट म्हूण डॉक्टरान सांगलें. ह्या वरवीं हांवें डिवायन मर्सी प्रे ग्रूप पिटिशन धाडलें आनी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी तें वर्ड ऑफ गॉड हांव दीस आनी रात रिपीट करनासलें आनी हांवें बसयलें की कन्फ्यूज जाल्यार हांव हें साक्ष दितां म्हूण. देवान मागेल मागणें आयकलें आनी कन्फ्यूज जाला. देवाक जावन अर्गां होगलाप आनी स्तुती आनी म्हजे खातीर मागल्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक देव बरें कर म्हूण मागतां.